जेसु मोच्या तुझे रावपात येता बोगसूंक मोची ही सोगली पातकां दुखां दोरता नीचेव हांव करता सोगली पातकां बोगोस म्हूण मागता दूख हांव दोरता नीचेव हांव करता सोगली पातकां बोगोस म्हूण मागता. आयज आमी मागणें करुया चार्ल्स टेलिस हाच्या ओतम्या पासत आनी ताच्या फॅमिलीच्या मेरल्या मेंबरां पासत. तेच परी टोनी मॅस्करिनस हाच्या ओतम्या पासत मागुया. तेच परी शेमिया डिसूसा हिचे बरे भलायके खातीर मागुया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. मोगाल भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. कालसंतान दूख दोरतेल्यांक बोगसोणे दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोमयाक हाकूत कोर, सोमयाक हाकूत कोर, तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ताक हाकूत कोर, क्रिस्ताक हाकूत कोर, आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोमयाक हाकूत कोर, सोमयाक हाकूत कोर. सट पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, आत्म्याक नवो जीव मेळच्याक तूं आमकां कुडीची दोणवण करूंक फरमायताय. पातोक सोडून तुवें मोगान दिल्ल्यो आज्ञा कालसांथावन पाळूंक आमकां अदीक अदीक बळ दी. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सोवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. डॅनियल प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचप. सर्वेस्परा तूं भोव व्हडतो आनी भिरांकूळ देव. कोराराक तूं सदांच विस्वाशी. तुजो मोग करतात आनी तुज्यो आज्ञा पाळतात तांकां तूं दयाळ. आमी पातोक केलां आनी वांगडे तिंकडे वाटेंतल्यान आमी चोल्ल्या. आमी वायट केलां आनी तुज्या आज्ञाचेर आनी हुकुमाचेर आळ वचून तांचे सोडशिलें आमी कडसोल्ल्या. तुज्या नांवान आमच्या राजां कुंवरां पुर्वजां आनी ह्या गांवचे पुडचे कडेन तुजे सेवक प्रवादी उलयले आनी आमी तांचें आयकूंक ना. सर्वेस्परा तुज्या मुखामोळार सगलो पडसोल प्रमाणीकपणाचो पूण आमच्या तोंडार काळोख लोजेचो. लॉज जुदाच्या लोकांक, जेरुसलेमच्या नागरिकांक, आख्खे इस्रायल पुडचेक लागशिल्यांक तशें पयशिल्यांक तुका सोडून वांकडे वाटेंतल्यान गेल्या देखून तुवें देसां देसांनी शिंपडायलोल्या आमकां सगल्यांक लॉज. सर्वेस्परा आमकां सगल्यांक आमच्या रासांक, आमच्या कुंवरांक, आमच्या पुर्वजांक लोजेची नदर फावो, कित्याक आमी तुजेर आड पातोक केलां. पूण तुका सर्वेस्परा आमच्या देवा अदीक सोबताक काकूत करूंक आनी बोगसणे दिवंक, कित्याक तुजेर आमी कोलपोल्ल्या. सर्वेस्परा आमच्या देवाचो ताळो आमी आयकूंक ना. आपल्या सेवकांक प्रवाद्यां उदेशी दिल्ल्यो आज्ञा आमी पाळूंक नात. देवाचें उतर हें,
जबाब फावो त्या मापान आमच्या पातकांक तो खास लायना. आनी एक पावट फावो त्या मापान आमच्या पातकांक तो खास लायना. आमच्या पुर्वजांचो अपराध आमच्या माथ्यार घालूं नाका. बेगोबेग तुजी कोंडवळाय आमकां दाखय आनी आमी पळय जाल्यार एकदम दोलदिरी. जबाब फावो त्या मापान आमच्या पातकांक तो खास लायना. तुज्या नांवाचे व्हडविके पासत पाव आमकां देवा आमच्या सुरवंडारा. आमची पातकां बोगोस सर्वेस्परा तुज्या नांवा खातीर आमकां निवार. जबाब फावो त्या मापान आमच्या पातकांक तो खास लायना. तुजे उतर सोम्या आत्मो आनी जिवीत, सासणाच्या जिविताचो निरोप तुजे सोवे आसा. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. लोका परमणे जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेसून आपल्या शिसांक मुळे तुमचो सर्गींचो बाप दोयाळ तशींच तुमी दोयाळ जायात. कोणाचीच नीत करी नाकात आनी तुमची देव नीत करचो ना. कोणाकूच गुन्यांवकार करी नाकात आनी तुमकांय देव गुन्यांवकार करचो ना. दुसऱ्यांक बोगसात आनी तुमकां देव बक्षितलो. आनी तुमकां मेळटलें बरें चिकाट दांपून चेपून हालोवन आनी ओतो सोर सुरयेन भरलेलें माप तुमचे उंटयेन पडटलें. कित्याक ज्या मापान तुमी दुसऱ्यांक दितात त्याच मापान तुमकांय मेळटलें. जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, डॅनियल प्रवादी आमकां सांगता देव सदांच विस्वाशी, देव दोयाळ, देव काकूट दाखयता, देव बोगसणी दिता. आमी कितें करूंक जाय तर आमी आमची पातकां ओळखून घेवंक जाय आनी बोगसण्या खातीर देवा कडेन वचोंक जाय. जेसू आमकां सांगता की आमी दोयाळ जावंक जाय. आमी कोणाचीच नीत करूंक फावना. आमी दुसऱ्यांक बोगसूंक जाय आनी उदारपणान दिवंक जाय. आनी हें सगळें केल्या उपरांत आमचो देव आमचेर आशिर्वाद घालतलो आनी आमकां देण्यांनी भरतलो. हें सगळें करूंक देवाची कृपा मागुया. आमेन. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा, उदारपणान उंडो भेटयता. प्रितुमेन दिला मनशा वावरान केला, तो जातलो जिविताचो उंडो. सासणां सासणांक देवाक जोय, सासणां सासणांक देवाक जोय, सासणां सासणांक देवाक जोय, सासणां सासणांक देवाक जोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा, उदारपणान दाखसरो भेटयता. दाखवालेन दिला मनशा वावरान केला, तो जातलो आत्मीक पिबोन. सासणां सासणांक देवाक जोय, सासणां सासणांक देवाक जोय, सासणां सासणांक देवाक जोय, सासणां सासणांक देवाक जोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्पोद्वेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात.
हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेव. सर्गीच्या बापा, आमच्या मागण्यांक दयेन कान दी आनी सर्गीच्या गुटांनी तुज्या सेवा करूंक आमकां निर्मिताय देखून संवसारी वस्तूंक आमी लोबडना जाय शेंकोर या आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं, आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सोडपोत वेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोदकाली आनी सोगताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. नव्या मनान आनी नितोळ काळजान पास्कांचो गूढ संतोशान समोर रमूंक तयार जावच्याक तूं आमकां वर्सां वरसो काळ दिताय. तुजी आमच्या बापाची मोगान भक्ती करूंक आनी आमच्या पेल्याचे उगले उमेदीन चाकरी करूंक तूं आमचे भितर नवें मन रोचताय. जेजूच्या जिविताची वर्ती घडटिता आमी समोर रमताव. ताचे वरवीं आमकां नवें जिवीत मेळ्ळां. ताचेच वरवीं आमचे भितर तुज्या पुताचो उपकार तूं अदीक अदीक संपूर्ण करीत आसाय. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गीच्या सोर बारा सांगाती तुजी स्तुती आमी निरंतरी गायतां. Povit, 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 dolbaranco सर्वेस्पोर तूं. स्वर्गानी संसार bodla तुझ्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय, उत्सर्गी तुका सोय सोय, उत्सर्गी तुका सोय सोय, उत्सर्गी तुका सोय. सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका सोय. सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय, उत्सर्गी तुका सोय सोय, उत्सर्गी तुका सोय सोय, उत्सर्गी तुका सोय. बाबा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून आनी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत आपलेच कुशेन कोश मरोन सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परीच्या वंशातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रोगोत पातकाचें बोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. Morta's a good purgatoria, Jesu melo, Jesu জীবন sala, Jesu novian yetolo, Jesu novian yetolo. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल तुका समर्पिता.
तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचतां आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागतां. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्त्र आयलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, ऑसवर्ल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. सर्वेस्परा तुज्या चाकरां चार्ल्स टेलिस आनी तांच्या फॅमिलीच्या मेलेल्या मेंबरांची आनी टोनी मास्करेनस हांची काकूट कर. तांकां ह्या संवसारांतली तुवें आपोवन व्हेली, सोशी पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बराबर ती मेली, तशीच ताची बराबर ती पुनर्जिवन जावं. पुनर्जिवनपणाचो वरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीचे काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागतां. आंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवंत जुसेतीच्या पोती सांगाता, भाग्यवंत दोंदता आनी सोटकाली तुका मनावल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोड पदवेदार बापा, सोड वंडर आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोडबुंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो किरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताल्लेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवाड. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवाड. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडाराक जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार खाकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकातांतली वाटाय, कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणां. सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशेपद म्हणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोज येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोली आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोली आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोली आमकां शांती दी. आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां तिसेवतल्यान सासणाचें जिवीत मेळूं. सोमया जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेवूंक वेतां. ती आमचे जोडटी आनी खास हाडिना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणांक आपयल्यान ती सुभागी. सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजें सोबें घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजांत आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोडशिलो पयस जावं केदींच निर्मी नाका. सोमया जेजू ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये.
मोच्या देवाक आर्गांव दितलो ताचें नांव सदांच वाखाणटलो मोच्या देवाक आर्गांव दितलो ताची देणी केन्नाच विसरचो ना तो बक्षिता सगळीं तुजीं पातकां तो पिडेंतलो तुका बरो करता तो मरणांतलो तुका सोडवून दिता तो काकुतीन मोगान तुका भरता सोडपोतवेदारा आनी काकुतकारा देवा तुजो मोग सगळे रचणेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणे तूं दोयेनाय ही पिडा पसरल्या ती थांबूंक आमी तुजी मुखार येवन मागणें कोत्ता हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात आमकां उत्मीक घोटाय आनी फावो जावंक आमी मागता हें प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्तांव आमच्या सोमया वरवीं प्रार्थुया कोणवळे बापा जेजूच्या कुडी रोगताच्या ह्या बलिदाना आनी जेवणा वरवीं आमची पातकां धुवन वचूं आनी सर्गेच्या सुखांत आमकां वांटो मेळूं हें आमी मागता क्रिस्तांव आमच्या सोमया वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं सोडपोतवेदार देव बाप पूत आनी पवित्रोत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा तुज्या हातान म्हजो हात जेजू घालता तुका तेंकून विस्वासान जेजू दवरता वाट तुजे बरी उंच दोंगरार काडून सोडटा तुज्या उतराक पालो दिवन दर्यार सोलता मोगल भाव भयणीनो देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव वतो आमेन.